मगच्छा भवन आणि बहिणीनो नतलांचो संभ्रम आम्ही संभ्रमतना परत ह्या वर्सांच्या नतलांच्या संदर्भार तुमकां समेस्तांक दैवीक लोरी त्रिमंदिराच्या तर्फेन बरें फेस्त क्रिस्त जल्मल्लो त्या बऱ्या खबरेचो संदेश तशेंच सर्व बेसांव हांव तुमचेर मागता देव तुमचेर बेसांव घालूं दी Dear brothers and sisters in the Lord, it's once again Christmas, and Christmas is all about Christ, our Savior, being born. Jesus came to save us from sin, save the entire world. So Divine Call Center Mulki wishes you all in this Christmas season a joyous Christmas and a happy New Year 2018. संतोषांचो म्या मंदिरां जमल्या गीतांगा मधु तुका हरसिता आमचेर तुवें वोतुल्या सदेण्या पास अर्गा वेटयता दिनवाशी काळसा बापय मोगाळ तूं आमचो सब राखताय आमकां सदानीत मोगा सुखां दुखां दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बोलबोल सांबाळना संतोशांचो म्या मंदिरां जमल्या गीतां गावन मधू तुका हरसिता आमचे तुवें ओतुल्या सदेण्या पास अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजा मी सुंसकचें नांव तुजे उपकार जालाय सोम्या आमचे दैवदा काकूळ तुजी बुजी दाखयल्या मोगान तुज्या एक आमकां केलाय संतोशांचो म्या मंदिरां जमल्या गीता गावाधू तुका हरसिता आमचेर तुवें ओतुल्या सदेण्या पासो अर्गा भेटयता दिनवाशी काळसा बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू ख्रिस्त ते मुछा मोगाच्या भोवनो आणि बिणीनो आज आम्ही सोत्या आदविंदाच्या आयताराची लितुर्जी हंगसर संभ्रमता आणि आमचे दीस नतल फेस्त आचरण करचे भोव लक्षिले जावन आसात आणि आयच्या ह्या लितुर्जेंत प्रत्येक रितीन देवामकां आमचे काळजां कितली आमी देवाक आयतीं केल्यांत म्हळ्यार विशयांत चिंतूंक आनी नियाळ करूंक आज आमकां उलो दिता आमी दुळस जायतें देवा विशयांत समजल्यां आनी देवान आमकां कशें सैतानाच्या पासांतलें बाचाव केला म्हणून आमी हे दुळस नियाळ केला ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या लितुर्जेंत आमी भागीदार जाताना ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटिल्ली जाताना आमची काळजां म्हणा आमी हेस जेजूक उक्ती करया आनी हेस जेजू तावन बक्षणें आमी मागया जर तर कर्ण्यांनी शब्दांनी आनी तशेंच उतरांनी आमी देवाचो विरोध केल्यांव तर ह्या वेळार देवा लागचें बक्षणें आमी खऱ्या काळजांत देवा तावन मागया सांगता आमी म्हणया हांव पात्री देवा आणि तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्यांवसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या बसूत बगेव सदां संवका मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या
सर पदवे दा देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पदकां बोगसूं आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं आमें सोमिया काकुळत कर सोमिया काकुळत कर काकुळत कर रिस्ता काकुळत कर सोमिया काकुळत कर सोमिया काकुळत कर रातुयां आमचे सर्व इरादे ह्या वेळार ह्याच अल्तारे मुखार आमी दवरया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जिजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणा जाल्या. तांच्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जन्मणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जिजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट सरयता ससनाच्या ससना. समीवलेच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचा. दावीद राय आपल्या रावळेरांत रावंक लागलो आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर दुस्मानतावन विशेव दिलो. तेन्ना रायान नातान प्रवाद्याक म्हळें, पळय हांव देवदारू कडेच्या रावळेरांत जियेतां, पूण देवाची सल्ल्या पेट एका तंबांत रावता. नातनान रायाक जाप दिली, वस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्वर तुजें सवें आसा. पूण ते रातीं सर्वेस्वराचें उतर नातनाक आयलें, वस आनी म्हज्या सेवका दावीदाक सांग, सर्वेस्वर अशें म्हणटा, म्हाका रावंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय, दडबरांचो सर्वेस्वर अशें म्हणटा, तुज्या सर्वाच्या मैदानार बकऱ्या फाटल्यान वेतलोय तेन्ना हांवें तुका म्हजे परचे इस्रायलाचो फुडारी करून तोंसो काडून हाडलो. तूं गेलोय आनी त्या सोर जाग्यांनी हांव तुजे सवें आसलो, आनी हांवें तुज्या सोर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्यां मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशाच्या नांवां परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इज्रायल म्हज्या परजेक हांव एक जागो दितलो, हांव तिका थंय रोयतलो, ती थंय वस्ती करतली, आनी कोणूसू तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परचे इज्रायलाचेर न्याय करतांक नेमले, त्या काळांत जावन खोटे मनीस तांकां त्रास दितले, तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुज्या सर दुस्मानाक पयस करूंक हांव तुका विशव दितलो, त्या भायर सर्वेस्वर तुका एक गरणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडटा. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजा सवें विशव घेतलोय, तेन्ना तुज्या संततींतल्या तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो, आनी ताची रसवटकी तीर सांबाळतलो. हांव तसो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. म्हजें तुजें गरणें आनी तुजें रास म्हजे मुखार सदांच तीर उरतलें, आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतलें. देवाचें उतार हें देवाची मडुकार. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काल थयानी वाखणतलो, तुजी दया सर्वेस्परा
sedangkal gayanani wa kentolo. Tuji daya sarvispara sedangkal wa kentolo. Santate che santate tuje vishwasmon par ghartolo. Tuzo mok sasnak balta Toso tir kelai mun hau sana Tuja vishwasi ponyachi bunyad Sargar tuven ghal dabarlya Tuji daya sarves pora Sadankal kayanani vakantolo हावे विसुन काढलेल्या सवयी हावे करार केला दाविदाक मुझ्या सेवकाक हावे सपुतिला तुझी संतत सस्नाक स्थापित करतलो सर्व सर्वदा बाळतत असले सिंहासन तू का दितलो Tuji daya sarves pora Sadankal kayanani vakantolo To maka muntalo Tumu sabha Musso div Ani muche bachave chenkada Sadankal taka muche बोले पोंदा कई थलो मुझा सल्यान हाँ तका विश्वासी राव तलो तुझी दया सर्वे पुरा सदांकाल दया नानी वाक तलो तुझी दया सर्वे पुरा Sedangkal kayanani vakuntolo. Sam Paulo no Roma garang berelia patran tlen wasap. Jesu Krista vishyante pargat karna hain tumka kalit kelle swarte parmane jivon ko tumka tirasanani bol ditela devak zao mahima. Sasni kalatavanu gupit davarleli puni ha kalar ugda pizalli मांडावळस ही स्वर्ता म्हणियत जु देव नय असलेल्या समेस्त लोकान विदेयपणाचे म्हणजे भावार्थाचे वाटे घेवचे खातीर प्रवाद्यांच्या भरपा मुखांतर तांकां ती कळीत केल्ली एकल्यास सर जाणार देवाक जेजू ख्रिस्ता उदेशी जाव महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन देवाचे उतार हे देवाचे वड उपकार सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे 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 आपले सर्वेस पोराची साक तुझ्या उत्तरा प्रमाणे मोजे थैसा सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका परमणे जेजु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया सोव्या महिन्यात देवान गब्रियल दूताक गलिलेच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एके अहंकारी सरसी पाठयलो हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादले लागीं करार जाल्लें त्या अंकवारीचें नांव मरी देवदूत भितर सरन तेजे लागीं म्हणालो नमन देवाचे कृपेन भरलेले सुरेस्प तुजे संगता आसा
हीं उतरां आयकोनू मरी सगळीं सुशेर मेली आनी हो अनुमान कसलो जावेत म्हूण आपणायतल्याक चिंतूंक पडली. थवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या, पळय तूं गर्भेस्त जातली, एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पोत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यसन सर्वेस्प देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवड करतलो आनी ताचे राजवडकेक अंत आसचो ना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें, हांव अजूनय अंकवार. देवदूतान ताका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजे सावळी घालतली, देखून तुजे तान जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पोत म्हणटले. आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भस्थ जाल्या आनी वन्सडे म्हूण लेखलेक तिका हो सो म्हयनो, कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवां मरियेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भोवनो निबिणीनो, ह्या क्रिस्तच्या अद्वेंताच्या काळार आमी हांगासर आसा आनी हांवें प्रस्तावान सांगिल्ल्या बरी आयची लितुर्जी आमी कशेन देवाची तयारी करनासा हाचे विशयांत आमी समजता. ह्या नियाळाक हांवें आरंभ करच्या पयले आमी समजूंक आसा मनशाक तीन गरजेचे संगती आसात, खंयचे जावन आसात आदीं धावन आमी आयकून आसा गरजेचे तीन संगती. एक जेवण, दुसरें न्हेसण आनी तिसरें रावोंक एक घर. हे बेसीक नीड्स ऑफ ह्युमॅनिटी म्हणटा. तीन गरजेचे संगती आसात, एक जेवण, एक न्हेसण आनी एक रावोंक घर. पूण आतांच्या आधुनीक संवसारांत सोवतें आमी ऍड केलां, खंयचें जावन आसा आमच्या मोबायलाक एक इंटरनॅट वयगिणें आनी इंटरनॅट नातल्यार आमचें जिवीत मुखारसून वचूंक जायना. आनी हेच खातीर इंटरनॅट गरजेचें जावन आसा. अशें चार गरजेचे संगती ह्या संवसारांत आमी पळयता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जर तर घरा करंट ना या आमचे मोबायल चार्ज करूंक जावना तर आमच्या जिवितांत कितेंगी उणेपण जाल्ल्या बरी जाता. आनी ह्या काळार जेवण नातल्यारय कांयच पर्वा ना, न्हेसण नातल्यारय कांयच पर्वा ना आनी घर नातल्यारय कांयच पर्वा ना. पूण आतांत मोबायल आसूंक जाय आनी हेंस गत ह्या संवसाराची आज जाल्या. पूण हांगासर आमी पळोवंक आसा तीन गरजेचे संगती आदीन तावन आमी समजून आसा, न्हेसण, जेवण आनी घर. जर तर हे तीन संगती आसात मनशाक आपलें जिवीत एका बऱ्या मनशा बरें मनशा ते बरें न्ही बगार मनशा बरें जिवंक सकत जाता. आनी हेच खातीर आमी पळयता जायतीं जाणां एक घर आशेतात. जेवण सगळ्यांक मेळटा, न्हेसण सगळ्यांक मेळटा, पूण घर सगळ्यांक लाबना. आनी हेच खातीर जायतीं एका घर जावंक आशेतात आनी जेन्ना घर जाता तांकां सगळें मेळ्ळ्या बरी जाता. आनी हेच खातीर आमी पळयता जायतीं जाणां मागण्याक विनंती घालतात. आमी भाड्याच्या घरांत आसचें, आमचें म्हणलें संत घर ना, मागा आमचें म्हणलें एक संत घर मेळो म्हणून. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. घर जावन आसा भोव गरजेचें. जर तर एक कुटुंब संगात आसूंक जाय तांकां तांचें म्हणलें एक घर आसूंक जाय. पूण थोडे फावटी परिस्थितींत आमकां तें घडसूंक साध्य आसना. पूण आमी पळयता एका मनशाक घर भोव गरजेचें जावन आसा. जर आमच्या देशांत तुमी पळयतात एक आतंकवादी दुसऱ्या सोजेरांक तो लगाड काडता
आनी ताका जर पुलीस बंदेंत घालतात ताका कितें करतात ताका कोर्टांत व्हरून त्या न्यायाधीशाच्या मुखार उबे करतात आनी थंयसर ताच्या विशयन तनकी आराम जाता तनकी आराम जाल्लीस जर तर तो न्यायवादी ताका गुन्यांवकार करता ताका जैलांत घालतात जावं बरो ताका 20 वर्सां जावं बरो 30 वर्सां जावं बरो ताका मरणाची ती शिक्षा ते दितात आनी अशें आमी पळयता एका मनशाक आमच्या देशांत पळयतात जर तुमी इज्रायलाच्या त्या गोवर्मेंटा विशयंत जाणा आसात थंयसर जर एका आतंकवादीक धरले आनी जर तर ताका शिक्षा लायली तर ते कितें करतात कोणाकी कळीत आसा की ना कितें करतात ते ताका शिक्षा लायतात मात्र न्ही बगर ताचें घर ते नास करतात जेन्ना एका मनशाक शिक्षा लायली त्या कोर्टांत थंयसर सोजेर ह्या पुलिसाच्या घरा वेतात सगळें घर ते नास करतात आनी हर एक मनीस चिंतूंक आसूंक जाय त्या गांवांत आमच्या गांवांत जर तर एकलो पातळ गादारता तो चिंता ती शिक्षा म्हाका मात्र मेळटा म्हजी कुटुंबाची घरां आसतात पूण त्या गांवांत जर तर पळयतात ते इज्रायल देशांत जर एकलो मनीस कसलीय वायट करून चिंता ताणें 100 पावटी चिंतूंक आसा हांव मात्र न्ही म्हजें सगळें घर वाटेर आसतलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया इज्रायलच्या लोकांक ही शिक्षा कित्याक लावंक जाय ते कित्याक ही शिक्षा लायतात कित्याक म्हळ्यार तांकां घराचो म्हत्व कळीत आसा जर एका मनशा तावन घर काडलें तो मनीस वाटेर आसा आनी तो 100 पावटी चिंता कसलेय अपराध हांवें करचें की नाका गे म्हणून जर हांवें अपराध केलो हांव सिरकोन पडलो तर म्हजें घर आनी म्हजी सगळीं कुटुंबाची वाटेर आसतलीं तांकां रावंक एक घर आसचें ना आनी हेच खातीर थंयसर कितेंय वायट करूंक लोक 100 पावटी चिंता मोगाळ भोवन आनी बडिनो इज्रायल लोकांक घरची म्हत्व कळीत आसा कित्याक तो लोक जायते पावटी बंदेंत आसलो जायत्या रायाच्या हातीन ते बंदेंत आसले आनी अशें आसा बंदेंत आसतना तांचें म्हणलें कांयच तांच्या लागीं नातरलें तांच्या घरांत जावन तांकां पयस व्हेल्लें आनी घरांत जावन तांकां कितेंच संबंद थंयसर नातुरलो एका परकी देशांत ते अनाथ बरी आसले आनी राखून आसले की देव आमकां केदना आमच्या बसयल्या गांवांक फाटी व्हरता गे म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुखार भोवन आनी बडिनो हेच खातीर तांकां कळीत आसा घरचो म्हत्व कितें गे म्हणून जावं बरो आमकां सर्वांक घरां आसात पूण जर तर आमी पळयता फाटल्या थोड्या दिसांनी थोड्यांनी म्हाका सांगिल्लें आसा आयच्या पिळगेचीं 20 वर्सां ताच्या आवय बापायनी उणी केल्यांत कित्याक 20 वर्सां आमी एक घर करूंक करसूंक आसात पूण आमच्या आवय बापायनी आमच्या खातीर घर करून दवरलां आनी हेच खातीर 20 वर्सां आमचीं उरल्यांत आनी ह्याच 20 वर्सांनी आमी जायतें बरें काम करूंक शकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या काळार घर करूंक भोव कश्ट पूण आमच्या मालगड्यांनी आमकां म्हणलो एक जागो ह्या घर ताणी दवरला आनी हेच खातीर जायते कश्ट आमचे उणे केल्यात हे ताणें कित्याक केलां कित्याक म्हळ्यार 200 वर्सां पयलें जर तर तुमी आमच्या ह्या समाजाची चरित्र जाणा आसात 200 वर्सां पयलीं आमच्या पुर्वजांक ह्या गांवांत जावन एका रायान परकी गांवांक व्हेल्लें आनी आमच्या मनशांनी तांचें घर तांची भुंय सगळें होगडायलें आनी जेन्ना ती पाटी आयली ताची एकच आशा आसली की आमचें एक घर जावंक जाय आमचें एक आमचो एक जागो आसूंक जाय आनी हेच खातीर पयलें प्रयत्न ताणी हेंस केलें पूण आमकां आज घरचो म्हत्व सडीत कळीत ना जावं पूण आमी ल्हान जावन अजून पर्यंत आमच्या म्हणल्यार एका घरांत वस्ती करनासांव अशें तर आज आमी हाचो म्हत्व जाणा जावंक जाय कित्याक आमी वाचतां आयच्या पयल्या वचपांत दावीद राय एका बऱ्या घरांत रावता आनी देवाक एक घर बांदूंक तो आशेता पूण आमकां जर तर घरचो म्हत्व कळीत ना तर आमकां भोव कश्ट मारताले म्हज्या जिवितांत म्हाका घरचो म्हत्व सडीत कळीत नातुरलो जेन्ना हांवें म्हजी रिजन्सी म्हणटा आमी देवशास्त्र करच्या पयलीं एक वर्स एका हळ्ळेंत जियोंक आसा आनी थंयसर म्हाका आनी म्हज्या एका तामिळनाडाच्या संगात्याक सांगाता घाल्लें आनी आमी दोगी जाण एका जाग्याक गेल्ले हांव गुजरातांत आनी थंयसर आमच्या वडिलांनी आमकां एका हळ्ळेक धाडलें आनी थंयसर हळ्ळेक धाडटना जे पयलें थंयसर कोणी वचून रावंक नात
ते म्हणाले थंयसर एक कोपेल आसा त्या कोपेलांत तुमी रावंक जाय तुमचें जेवण तुमी रांदूंक जाय तुमचे वस्तू तुमी हाडूंक जाय कोणी तुमकां हॅल्प करची कोणी नांत आनी हेच खातीर तेन्ना एक नवें जोडें कशें एक नवें घर बांदता तशेंच आमी एक नवें घर बांदूंक सुरू केलें घर म्हळ्यार वस्तू हाडूंक सुरू केलें जावं पुरो खाट जावं पुरो वस्तू जावं पुरो गॅस स्टोव सगळें आमी त्या वर्सा हाडलें आनी थंयसर आमी दवरलें आनी थंयसर परिस्थिती भोव कठीण आशिल्ली आमकां रावोंक कोपेलांत आशिल्लें आमी रांदूंक सक्रिस्तींत रांदतल्यांव कोपेलांत न्हिदतल्यांव आनी जेन्ना आयतराचें मीस आसतना आमची खाट आमी देगेन दवरतल्यांव आनी न्हांवकवेचें बोरवेला लागीं आनी उपरांत दुसरें काम गुड्यार आमच्या जिणेंत असली परिस्थिती आमकां मेळोंक नातली आनी हेच खातीर जेन्ना असल्या परिस्थितींत आमी आसतल्यांव आमकां कळीत आसा की घर म्हळ्यार कितें जावन आसा जेन्ना आमचें म्हणलें की तेन्ना आमी एका परकी गांवांत आसांव आमकां मोग करची कोणी नात आमच्या बसून रांदून दिवची कोणी नात तेन्ना घर म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां समजलें मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो इज्रायलचो लोक जर तर आज इतल्या हंताक पावला तर तांकां कळीत आसा आमचो देश म्हळ्यार कितें आमचें घर म्हळ्यार कितें जर तर इज्रायलच्या लोकां विशीं तुमी जाणा आसात तो लोक एका जाग्यार जावन दुसऱ्या जाग्याक वेतालो जावं बरो अब्रामाच्या काळांत जावन तो एका जाग्यार जावन दुसऱ्या जाग्याक वेतालो आनी अशें आसता तांकां तांचो म्हणलो एक जागो नातलो जेन्ना जाकोबाक देव इज्रायल म्हणून नांव दिता आनी परजा थंयसर जावन उपजायता ताका एक जागो देव दिता आनी हेच खातीर जेन्ना जाकोबाक एक सपन पडटा देव म्हणटा तुवें पळयल्ल्या त्या सपनाचो जागो हांव तुका दितालो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी ह्याच लोकांक उपरांत इजिप्तांत तांकां व्हरनो थंयसर बंदेंत ते घालतात गुलामा बरी ते जियेतात पूण एक आशा आसली की आमी आमच्या गांवाक पाटी वसोंक जाय आनी उपरांत तुमी पळयता त्या चरित्रेंत हो सगळो लोक भोंवती दुसऱ्या लोकांक पळयता आनी म्हणटा तांकां राय म्हणले आसात तांकां व्हड व्हडलीं रावळेरां आसात सगळें तांच्या लागीं आसा ग्रेस्काय सगळें तांच्या लागीं आसा पूण आमकां म्हणलो एक राय ना आनी ते सामवेला लागीं सारतात आमकां म्हणलो एक राय तूं आतां दी आनी तेन्ना सामवेल चिंता बेजार भोंवता कित्याक देव जावन आसलो राय देव जावन आसलो तांचो सर्वस्व आनी हो लोक आतां इसारता आमकां म्हणलो एक राय दी तेन्ना सामवेल वचून देवाक ही पाडखबर सांगता देव म्हणटा सामवेल तांणी तुका तिरस्कार करूं ना बगार म्हाका तिरस्कार केला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुगाळ भोवनो निबणीनो ह्या वेळार देवाचें काळीज भोव बेसारायन भोगता तरी देव तांणी आशिल्लें दिता आनी तांकां राय दिता पयलो राय जावन आसलो साऊल राय आनी साऊल राय कितें करता सगळें बरें तो ताच्या लागीं दवरता सगळें वैभवांत तो जियेता पूण उपरांत आसलें सगळें तो होगडायता कित्याक देवा वयर ताची दिस्त पयस वेता आनी उपरांत आयिल्लो राय दावीद राय आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा दावीद रायचें काळीज देवाच्या काळजा सारकें जावन आसलें दयाळाय थंयसर आसली मोवाळाय थंयसर आसली आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्या बरी जेन्ना दावीद रायाक आपलें म्हणलें एक घर मेळटा तो त्या दीस त्या घरा रावून भायर पळयता तो भायर कितें पळयता देवाचो तंबू तो पयसिल्ल्या जाग्यार पळयता आनी ताचें काळीज मोवाळ्यान भरता आनी म्हणटा हांव एका बऱ्या जाग्यार रावतां हांव एका बऱ्या घरान रावतां एका रावळेरांत रावतां पूण म्हजो देव त्या ल्हान तंबांत जियेता हांवें कितेंय एक त्या देवाक करूंक जाय म्हाका इतलें सगळें दिल्ल्या देवाक एक टेंपल हांवें बांदूंक जाय आनी ही खबर तो कोणाक सांगता कोणाक सांगता नातान प्रवादा सांगता आले साहेबा म्हाका एक आशा आसा म्हज्या देवाक एक बरें टेंपल बांदूंक जाय आनी नातान कितें करता ही आशा व्हड्या संतोशान वचून देवाक सांगूंक तो भायसरता पूण थंयसर देवाक सांगतना देव कितें सांगता बांद म्हूण सांगता की नाका म्हूण सांगता नाका म्हूण सांगता जशें हांव आसा तशें हांव संतोशान आसा मुखार भोंवनो न्ही भयणीनो दावीदान आशिल्ली आशा बरी आसली की वायट आसली बरी आसली आनी ह्या संवसारांत तुमी पळयतात जायते संगती बरे आसात पूण ते गरजेचे न्हय
आमी पळयता जैते संग ती बरें आसूंक पुरो आमी बरीं कामां करूंक पुरो पूण ती गरजेचीं आसनांत देव गरजेचें करता बरें मात्र न्ही बगार गरजेचें करता हर एक गरजेचें बरें जावन आसा आनी हेच खातीर सगळें बरें गरजेचें जावंक साथ दिना आनी हेच खातीर देव म्हणटा म्हाका एक घर नाका हांव जशें आसा इतलें आसल्यार पुरो थंयसर देव दोन संगती सांगता तुवें म्हाका घर बांदची गरज ना आनी उपरांत कित्याक सांगता हांव कित्याक एका घरांत रावंक आशेना कित्याक म्हाका ह्या लोकां सांगाता रावंक जाय हे दोन संगती देवाच्या काळजांतले देव त्या दिसा नातान प्रवादीक सांगता तुवें एक घर बांदचें नाका कित्याक म्हाका ह्या लोकां सांगाता रावंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो देव कित्याक एक घर नाका म्हणटा देव कित्याक एक टेंपल नाका म्हणटा तसो मतलब या तसो विवर आमी समजूंक जाय कित्याक तें भोव गरजेचें जावन आसा हांवें एक इगर्जेंत अड्डेज वर्सां म्हजे ह्यासपणाची सेवा दिल्ल्या वेळार थंयसर हर एका घरां आमी घर बेंजबेतावेचें आसलें सगळे डीसीसींत एक दोन इगर्जान मात्र पदराब घर बेंजबेता वेतात आनी आमची ती एक इगर्ज जावन आसली आनी ह्या जाग्यार एका पदराबाक उण्यार उणें 200 घरां मेळटालीं कित्याक आमचीं आसलीं घरां 2500 घरां 2500 घरांत 4 पदराबांक डिवायड केल्यार 200 या 700 म्हणून आसतर थंयसर आमकां मेळटालें आनी आमच्या इगर्जेंत ग्रेस्त आसात दुबळे आसात आनी निर्गतीक आसात पूण घर बेंजबात करताना हर एकल्यांच्या घरां आमी भेट दिता अशें आसता थंयसर जायत्या जाग्यांनी जायती घरां हांवें पळयल्यांत जर एका बंगल्याक तुमी वेतात थंयसर गेटीच्या भायर तुमकां उबे करतात उपरांत कोणगी आमकां कॅमेरार पळोवन ती गेट उक्ती करता आनी आमी त्या वॉचमॅनाक सांगूंक आसा आनी वॉचमॅन वचून भितर वचून आसल्या धन्याक सांगता पात्रा बायलां घर बेंजबेताक म्हणून आनी उपरांत ते भायर येतात आनी आमकां थंयसर व्हरतात सगळें बरें दिसल्यार थंयसर मोवाळाय या मोग आमकां मेळना आनी उपरांत थंयसर सगळें जाल्लेंच आमी भायर येतात वचे उपरांत आमकां परतून त्या घरा रिगस्ती दुसऱ्या वर्सा घर बेंजबेताक मात्र भितर कोण रावतात कितें करतात तें आमकां कळीत ना पूण दुसऱ्या जाग्यार गेल्यार थंयसर फ्लॅटांत लोक रावता थंयसर गेल्यार आमी बुकांत बरोवंक आसा आमी कोण खंय धांवन आयल्या खंयच्या गरजेक आयल्या म्हणून तेन्ना मात्र आमकां थंयसर वचूंक परवणगी आसा मुगाळ भोवनो न्ही भयणीनो हे दोन जागे जावन आसले आनी तिसरे जावन आसले आमी हिंदीन म्हणटा चॉल म्हणून आनी ह्या जाग्यार लोक सांगाता रावता आनी थंयसर घर बेंजबेत करूंक आमकां उर्त संतोश भोगतालो कित्याक जेन्ना आमी एका घरा वेता दुसऱ्या घरची मनशां सगळीं त्या घरांत सांगाता मेळटात आनी थंयसर सांगाता आमी मागणें करता उपरांत त्या घरची मनशां दुसऱ्या घरा वेतात हर एका घरांत बागील उक्तें आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी हेच कारणा खातीर देव म्हणटा म्हाका एक बंगलो तुवें बांदचें नाका म्हाका एक व्हडलें सयत फ्लॅट तुवें दिवचें नाका जशें हांव लोकां सांगता आसा हांव संतोशान आसा आनी हेच खातीर आमच्या जिवितांत तुमी पळोवंक गेल्यार हर एका ह्या जगाक एक रूम या एक कूड दितात पूण आमी ह्या जगाची तरबेती अर्द्यार आसताना आमी डॉमेट्रींत रावता एका वर्सा आमच्या त्या वर्सांत आमकां डॉमेट्रीन आसले रुमाक आमकां वर्गावण करतात पूण तेन्ना आमी एक संगत समजल्या जेन्ना आमी डॉमेट्रीन आसतल्या सांगात आमी जियेतालो थंयसर मोवाळाय संतोश आनी जायती गम्मत कुशल आमी करतले पूण जेन्ना आमकां एका रुमाक वर्गावण केलें थंयसर सगळें अखेर जालें सगळें जाल्या उपरांत तो मनीस ताच्या ताच्या रुमाक वेता थंयसर उलाणें थंयसर मोग मैपास उणो जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हेच कारणा खातीर देव म्हणटा म्हाका तुवें एक देवाळ बांदचें नाका कित्याक जर देवाळ बांदशी म्हाका थंयसर तूं बंद करून दवरशी म्हाका लोकां सांगाता रावंक जाय आनी हेंस आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक आसा आज जावन पुरो आमचे इगर्जे ओड ओड जावन आसात हर एक पावटी आमकां आशा आसा की आमची इगर्ज तांच्या इगर्जेच्या की ओड जावंक जाय आमची इगर्ज ताच्या इगर्जेची की सडीत मार्गायेची जावंक जाय पूण जशें तर आज आमी इगर्जे बांदूंक मात्र वेता तर देव सांगता हांव त्या इगर्जांत रावंक सडीत आशें ना कित्याक हांव आशेतां लोकां सांगाता रावंक जर तर म्हाका लोकां सांगाता रीग ना लोकां सांगाता रावंक म्हाका अवकास ना तर हांवें आसून कितें फायदो
आनी हेच खातीर आज आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक आसा जर तर ह्या नातालांच्या फेस्ता वेळार आमी चिंतांव एक व्हड गर्दनाचो गोटो आमी केल्यार चडीत महत्व आमी देवाक दिल्ल्या बरी जाता. जर तर आमचें घरां आमी श्रृंगार आयल्यार चडीत महत्व आमी देवाक दिल्ल्या बरी जाता. पूण आज देव सांगता तुज्या काळजांत रावोंक हांव आशेतां. त्या डेकोरेशनांत न्ही, त्या व्हडल्या गर्दान गोट्यांत न्ही, बघा तुज्या काळजांत रावोंक हांव आशेतां. आनी हिंस आमी पळयतां दाविद्रायाक देव एक बसावणी दिता, तूं म्हाका एक घर करिनाका पूण तुज्या संततेक हांव सस्नाक दवरतलो. आनी ही एक बसावणी देव आयच्या वांजलांत पुर्ती करता. थंयसर आंचपडवो मोरयेक येवन सांगता देवान सांगल्या बरी दाविदाची राजवडकी सस्नाक बालतली आनी ह्याच कारणा खातीर एक पुताक तूं प्रस्तूत जातली आनी ताका जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. कित्याक जेजू जावन आसा इमानुएल, ह्या देव आमचे सांगता आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. देव रावळेरांत रावोंक आशेना. जर तर रावळेरांत रावोंक तो आशिल्लो तर तो हेरोदरायाक दुताक धाडतो आसुल्लो, ताका सांगून की म्हाका तुज्या घरा जल्मोंक आसा, म्हाका ह्या रावळेरांत जल्मोंक आसा. पूण देव मोरयेक आंचबुडव्याक धाडटा आनी आंचबुडो म्हणटा देव तुजे सांगता आनी ह्या लोकां सांगता जियोंक आशेता. आनी हेंस देवाची आशा आज जावन आसा. आनी हेच खातीर जेन्ना आंचबुडवो मोरयेक वचून मेळटा बी बरी खबर मोरयेक तो तिळसिता. मुखार भोवन आनी बडिनो, ह्या नातालांच्या फेस्ता वेळार देव आमचे तावनी हेंस आशेता. जर आमची दिस्ट आमी कुसवार करच्यांत, जोंबर आमची दिस्ट गर्दान गोट्यांत, जर आमची दिस्ट ओड ओडले नखेत्रां वांचन आसा तर आज आमी चिंतूंक आसा आमी हें फेस्त कशें आचरण करता. जेन्ना जेजू म्हणटा हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो तुमच्या सोडवणे खातीर तुमची नीत करूंक न्ही. आनी देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारेंत धाडलो आनी आमच्या सांगता तो जियेलो, एक मनीस जावन तो जियेलो. आनी हीच आशा देव आजी आमकां करता. जोंपूर आमी व्हडलीं फेस्तां करता, व्हडले दाबाजो करता पूण दाबाज्यांत देव आसना. बगर आमच्या काळजांत देव रावोंक आज आशेता. आज देव आमच्या सांगता आसा म्हळ्यार तसो अर्थ कितें जावन आसा? पयले सुवातेर देवान आमच्या घरांनी आसूंक जाय. आज जोंपुरो देवाक आमी ओडोडले इगर्जे बांदल्यात पूण आमच्या घरांत देवाक जागो आमी दिवंक ना. आमी पयलीं सांगल्या बरी आमची आलतारी ओडोडले आसले, तातूंत जेजूक एक कूड, मोरयेक एक कूड, सांत आंतोनीक एक कूड, अशें सगळ्यांक एक एक कुडां आसलीं. पूण आज बिरमोत मोरयेक कांयच ना, आंतोनीक कांयच ना, जेजूक सयत कांयच ना. एक आरसो आमी दवरता, ताच्या वयर एक खुरीस दवरता, तातूंत हें कुरसायल्लो जेजू ना बगार जिवंत जाल्लो जेजू आसा. खंय जिवंत जाताना वयर वताना सुकोवन खंय पडल्यार पडोवन दी म्हणून ग्लास सकयल दवरता. एक पवित्र पुस्तक सयत थंयसर ना. आज जर तर देव आमच्या घरांत ना तर आमी व्हडले इगर्जे बांदून ह्या व्हडली सयत ड्रेस काण घेवन या कितें डेकोरेशन करून कांयच फायदो ना. आज देव आमच्या घरांत रावोंक आशेता. दुसरें जावन आसा देव आमच्या आज कुटुंबांत रावोंक आशेता. जर आमचें घर आमी बरें बांदलां, व्हडलें सयत बांदलां, थंयसर कुटुंबांत माया मोग ना. जर तर कुटुंबांत मैपास ना, दयाळाय ना तर देव त्या कुटुंबांत आसना. जशें आमच्या मलगड्यांनी मागणें केलें त्या देखून आमी आज हांगासर रितेरेक येयला. जर आमची मलगडी जाय तशें तांचें जिवीत जियेलीं तर आमी आज हांगासर रितेरेक येवचें ना. जर आमचें मलगडाचें बेसांव आमचेर ना, आमचें घर सस्नाक बाळाना. आनी हेच खातीर आमच्या मलगड्यांनी जायतें कश्ट काडून मागणें करून आमकां व्हड करयलां. आनी ह्या वेळार आमी अजून ह्याच देवाक वळखून आसा. हीच वळख आमी आमच्या भुरग्यांक कशी दिता? जेन्ना एक भुरगें जल्मता आमी ताका मिकी माउस हाडून दिता, सगळें घर कार्टुनांत भरून दिता आनी तांच्या हातांत रिमोट दिवन तांकां कार्टून ऑन करून आमचें काम आमी करता. पूण जर तर तुमी पळयतात एक जुदेवाचें भुरगें जल्मल्या उपरांत तांचो रब्बाय येवन ताच्या कानांत देवाचें उतर सांगता आनी देवाचें उतर तो इतल्या सांगता की हें भुरगें व्हड जाल्या उपरांत देवाची वळख ताका आसूंक जाय. जर आमच्या आज कुटुंबांत देव ना तर आमचें कुटुंब सस्नाक बालचें ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. तिसरें जावन आसा देवान आमच्या काळजांत आसूंक जाय. जर तर आज आमच्या काळजांत जायते दुसऱ्या संगतीक आमी जागो दिला, जावं बरो आमची संपत्ती, जावं बरो आमची
आमचे अधिकार जावं बरो आमचे मान मर्याद आमी सडीत देवाच्याकी सडीत दिल्यार देवाक थंयसर उणो जागो आसा. आज प्रत्येक तरान माग्या आमचें काळजान देवाक समर्पण दिवंक. आनी जर तर देव आमच्या संगाता आज जियेता जशें देवान म्हणलें हांव तुमच्या संगाता जियोंक आशेता तर आमचें जिवीत आज बरें जावंक जाय. पयले सुवातेर आमचें जिवीत पवित्र जावंक जाय. आज पवित्रपणाक सडीत म्हत्व ना. जावं बरो पवित्रपण पाप सैबासो आसूंक जाय या संता भक्तांक आसूंक जाय म्हण आमी चिंता. पूण आमकां आज पवित्रत्म्याची थान या बूक आज ना. जर आज देव आमच्या संगता जियेता तर आमकां एक बरी थान आसूंक जाय ह्या पवित्रपणाची. दुसरें जावन आसा आमचे थंय देव आसा तर आमचे थंय खालतेपण आसूंक जाय. मोगाळ भोवनो निबडिनो आज आमकां उरतें जावंक आशा आसा. म्हज्या सत्मीक दिरोक्तरान तिच्या जिनयेंत जाल्लें एक गणीत सांगिल्लें आसा. ती सांग लागली हांव एका रितीरेक गेलें आनी रितीरेक गेल्या उपरांत हांवें जायत्या म्हज्या जिवितांत पद्रबांक सिस्टांक आनी पळयलां. थोड्यांक हांव मनान लेखतां, थोड्यांक हांव मनान लेखिना. पूण एका मनशाक हांव केदीस विसरोवचें ना. हांव एका रितीरेक गेल्ल्या वेळार थंयसर 2 दीस एक्स्ट्रा आसलें आनी म्हज्या वडिलांनी सांगलें म्हाका एका घरा वचों. आनी थंयसर एका कॉंग्रिगेशनाची सिस्टां रावन आसलीं आनी थंयसर तांची अती व्हडली वडील रावताली. आनी असल्या घरांत तिणें म्हाका रावंक सांगलें. आनी हांव ल्हान त्या वेळार प्रायंत म्हजी सुटकेस काडून घेवन त्या घरा हांव गेलें. आनी थंयसर हांवें कॉल बेल लांबलेन्स एक म्हातारी स्त्री मुखार आयली. आनी हांवें चिंतलें ही खंय प्रायाची सिस्टर हांगासर आसा म्हणून. आनी तिणें म्हाका भितर आपयलें, म्हाका उदक दिलें, च्या दिली, हें कितें खावंक दिलें. ताजे उपरांत म्हाका घेवन ती रुमाक गेली. रुमाक गेल्या उपरांत ती म्हणाली तुका उदक हांव हाडून येता. आनी उदक तिणें हाडिल्लें. ताजे उपरांत ही सिस्टर म्हणटा, हांवें तिका विचारलें इफ यू डोंट मायंड आय वॉन्ट टू मीट द मदर जनरल. जर तर तुका कांय अत्रेक ना, कांय दुसरें कांय ना तर म्हाका हांगाच्या घरच्या वडिलणीक मेळोंक जाय, तिच्या लागीं इल्लेशें उलोवंक आसा. आनी तेन्ना ती म्हणाली जें कितें तुका सांगूंक आसा तें म्हाका तूं सांग, कित्याक हांवूच ह्या मेळाची वडील. आनी थंयसर ही म्हणाली म्हाका जिणयेंत असलें खालतेपण कोणातावन हांवें मेळोंक ना. जर हे मनीस देवा सांगता जियेता, हे देव त्या मनशा थंय जियेता, तो मनीस खालतो जाता. आनी जर तर एक मनीस खालतो जायना तर देव ताचे थंय ना म्हणलें रुजवाद तो ताच्या जिणयेंत दिता. जेन्ना मोरी थंयसर गर्भेस जाली, मोरये कळ्ळें देवदूतान म्हणें तुजी संबंदीन एलिझबेथ सयत गर्भेस जावन आसा. तेन्ना मोरी उठोवन एलिझबेथाची सेवा करूंक गेली. एक खालतें काळीज मोरये तें आसलें. आज देव आमच्या संगता जियोंक आशेता. प्रत्येक तरान आमी माग्या ह्यास खालते काळजा खातीर. जर आमच्या थंय खालतेपण आसा आज देव आमच्या संगता जियेतलो. जावं बरो हर एका वर्सा नेतालांचें फेस्त जाता. पूण ह्या वर्साचें नेतालांचें फेस्त जावं दी एक अत्रेक देवा थंय आमकां आसचो. आमच्या काळजांत देवाक आमी बिडार दिवचो आनी तशेंच मोगान आमी रावचो. आनी हेच खातीर प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन. काणिकेचे गीत बोला थीक दिर्वे बंगारूपे ना सोम्या मुझे लागे जीवन मुझे मेरे तुझे अर्पिता ने सन्या संत सोलास मुझे जीने सो उड़िया सोवे बेटो निता कष्टानी वाव मोझे कुडीस वैला सवे मेटों दिता मोला दिवे बंगार पे ना सोम्या मोझे लगी जीवन मोझे नेने तुझे अर्पिता गे धन्या मोला धी धीर में बंगार पे ना सोम्या मुझे लगी जीवन
जीवन मुझे देने तुझे अर्पिता गे दरिया कलते दयाल काली से मोचे तुका सगळे समर्पिता मोला दिंग तिरवे बंगारूपे ना सोम्या मोचे लकी जीवन मोचे देने तुझे अर्पिता गे दरिया म्हज्या मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वार दे बापाक मानतात आसलें जावं दी म्हणून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनानी महिमेक आमच्या पवित्रतेच्या आदावा सर्वेश्वर म्हणून घेऊ सर्वेश्वर आमच्या बापा तुझ्या पवित्रत्म्यान बागेंत आमकां मरयेची कूस सुफळ केली तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यांत ती देणी त्या सत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हण आमी मागतांव तुझ्या पुता जिजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमेन ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया वयश्यामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व द्वेदारांनी सस्नाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासू तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले उतरावरत्या मोगान अंकार मायेन ताका सांबाळलो जुवावन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलेली ताका मेळोवन आमी सगळीं गितां गावून वाखाणेची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता ओवी ओवी दळबारांचो सर्वेस पोतो सर्गाणी संसार बोला तुझ्या वैभवा उंसगी तुकाचे उंसगी तुकाचे उंसगी तुकाचे सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय जय उंसगी तुकाचे सर्गी दुखाचे ओ सर्गी दुखाचे बापा करोस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून हे देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सुसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून तूं समर्पणचे त्याच परिचय म्हणटा तसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसून आनी समेस्त मनशा पसून तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात
भावार्थ सोगुट परगटुया सोम्याची सू तुझे मर आमी समता तुझे पुनः जीवन पों आमी परता तुझा इन्यां सोम्या जेसु आमी बापा जेजूसच्या मरणासू आणि पुनर्जीवनपण असू आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि उजीवीत असो उंडो आणि सोडवण्याची काळ तुका समर्पित हा तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतला मासुमेसांक पवित्रत्म अरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि प्रांतच्या भगवान बापा लुईस पालमच्या गोळी बापा आणि सगळे अजकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमगांत वाढय पुनर्जिवंतपण असो बरस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आणि तुझे सगळ्यांनी मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता अंकार मरे देवाचे माये संगती तिसोपती भगवान झुजय भगवान दम धुता आणि सव काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगतां त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकवटान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडबंदराची आजना मनान दरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घी वन म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संकाय तुझी खुशी सगळ्या जाता तशी संसारान जाऊ आमचो दीस पडतो ग्रास असा गांधी आणि आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बघूस आणि आमकां तळें पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सळुंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोशन अत्रेक तेलांत आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्या राजवडखे पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मृताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पुवी सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक समयची शांती सदांकाळ तुमचे सुवें आसूं माय मग सोगूट जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेणिये संसाराचे पाप करते रे आमची काकूत देवाचे शेणिये संसाराचे पाप करते रे आमची काकूत देवाचे शेणिये संसाराचे पाप करते रे आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करू
तुकारा कोण रावल्या ये वेगिये आमच्या बिडारा गाऊ सदा सांगच्या कळजा ये वेगिये आमच्या बिडारा गाऊ सदा सांगच्या कळजा जीविताचे कांतो आत्म्याचे पोषण तो आत्मो आमचो भरताय देवी जीवन तुझे कान सदा दी आमका दैवीक जीवन आमका तुझे कान सदा दी आमका दैवीक जीवन आमका जिसून तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुकारा कोण रावल्या ये वेगिये आमच्या बिडारा राम सदा सांगच्या कळसा ये वेगिये आमच्या बिडारा राम सदा सांगच्या कळसा ये वेगिये आमच्या बिडारा राम सदा सांगच्या कळसा पळय एक अंकवार श्री गर्भेस जाला आनी वेगीनच एका पुताक ती जल्म दिताली आनी आमचे मदें देव हे नांव ताका दिताले प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा ह्या तुज्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या सुखांत ससनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बरवशान भरल्या आमच्या सडवंदराच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवें आमेन सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं तुमचे सुवे आसूं सर्वद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां देवाचे व्हड उपकार हर एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन घेता गांव संतोसाची सोम्या तुका हांव भणिता हर एक मोच्या सुख संतोसा सोम्या तुजो सांगा सोता एक मोच्या कृष्णी दुखा सोम्या तुजो आधार मागता एक घडी मोच्या जिवेदाची सोम्या तुका हांव मे वाचता भक्तीन घेता गांव संतोसाची सोम्या तुका आपणिता भावत मुसो दंडळताना सोम्या तुका आंबो माता तुका मुच्या देवाक वळखता निबेर पडो नमान करता हरये कडी मोच्या जिवेताची सोम्या तुका आमी वास्ता भक्तीन गीता कौन संत
संतोषाची सुम्या तुका हम भनिता मुखार तुता सोवे अंका मोर्या शिवा देवांका जेजूक काळजांत जल्म दिवंक तयार जाल्यात त्यो तुमकां तुमच्या घरच्या सगळ्यांक फॅमिलीच्यांक आमी बरें मागता बरें क्रिसमस नातरांचें फेस्त आमी मागता आनी सगळ्या तुमच्या इंटेन्शना खातीर आमी हांगा सदांच मागता ते तुमकां सदांच जेजू सत वाट आनी जिवीत म्हणून मानून घेवन जिवंक आदार आनी कृपा दिवं दी